हे टॅक्टायल्स म्हणजे जेंकां नवीन आसा तांकां हे टॅक्टायल्सान कितें फायदो आसता की बडीचे आता आमचे जे विज्युअली इम्पेर्ड असतात दे गो बाय दी सिग्नल्स. तांचे पांयाक ते लागता टॅक्टायल्स. आपल्यालो रूट खंयचो तो तांकां खबर आसता आनी तांची जी स्टीक आसता किंवा तांच्या हातान भितर जो एक टॉर्च आसा इट कॅन रिकॉग्नायज की हांगा तुजो वाट. दिस इज अ पाथ फॉर दिस इज अ पाथ फॉर विज्युअली इम्पेर्ड पीपल. सो आतां अदरवायज घालता आनी ह्या टॅक्टायल्सा मदीं फरक कितें आसा? अदरवायज हरशीं म्हाका दिसता फुटपाथार असलें एक हें दिश्टी पडटा पूण ताका मातशें एलिवेशन आसा पळय ते फुटपाथार आमी केल्ले आसात. खूप फुटपाथ आमी केल्ले. हय ते आमीच केल्यात. ते तुमीच ओके ओके. सो ताणें हांगा बडी लायली जाल्यार कळटा आपलो पाथ खंयचो तो. ओके ओके हय. सो तो विज्युअली इम्पेर्ड आसा तो घेवपाक शकता. तुमी पळयतात GNH.